कीर्तन 10 नष्ट्यांक कॅस्त दुबल्या धाकट्यांचे थारान कित्याक सर्वेस्परा तू इतलो पयस रावताय, कित्याक तू कश्टांच्या वेळार लिपताय. आपल्या गर्वान नष्ट मनीस दुबल्यांक दग देता, ताणे मांडलेल्या पासांत ती सांपडतात. नष्ट मनीस आपल्या काळजाचे अभिलाषेचे बाडाय करता, आपस्वार्थी सर्वेस्पराची निंदा आणि बेपारवा करता. नष्ट मनीस गर्वान म्हणता, देव कॅस्त लावसो ना, देवच ना, हेंच ताचे सगळे चिंताप. आपल्या कामात तो हर एक फावटी सफळ जाता, तुझे निर्णय ताच्या गिन्याना भायर. आपल्या विरोध्यांचो तो तिरस्कार करता. आपल्या मनांत तो म्हणता, हांव केदींच दंडळसो ना, विघ्ना मुचेर केदींच येवची नांत. सवे शिराफ, फोटी आणि सुलूम इतल्यान भरला ताचे तोंड, ताचे जिबे पोंदा पिडापीड आणि खोटेपण. गांवांनी तो धबो धरून बसता, लिप्यां तो निरापराध्यांक जिविशी मारता. निराधारांचेर तो गुप्ती नदर घालीत रावता. दोलींत बसलेल्या शिवां भाशेन तो धबो धरून बसता, दुबल्यांचेर झंपय मारूंक तो पारद करता. ताचेर तो झंपय मारता आणि आपल्या झाडांत ओडून व्हरता. तो भागवता सरपट्या आयथो रावता, ताच्या बळा वरवीं निराधारे शेवटातात. तो आपल्या मनांत चिंता, देव विसरला, आपले मुखामळ ताणे लिपयला, तो हे केदींच पळयना. उठ सर्वेस्परा, तुजो हात उबार देवा, दुबल्या धाकट्यांक विसर नाका. नष्ट्या मनशान कित्याक देवाचो तिरस्कार करचो? तो म्हाका कॅस्त लावचो ना, अशें ताणें मनांत कित्याक चिंतचें? पूण तूं खरेंच पळयताय, कश्ट आनी दूख तुज्या हातांत घेवच्याक तूं ती देखताय. निराधारी तुजेर पातयेला, अनाथांचो आसरो तूंच एकलो. नष्ट्या आनी खोट्या मनशाचो हात मोडून घाल, ताचे नश्टेपण ना जायसर ताका कॅस्त लाय. सर्वेस्परस राय ससनाच्या ससनाक, ताच्या देशांतली राष्ट्रां नपैत जाताली. सर्वेस्परा, दुबल्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. अशें तूं अनाथांक आनी धग्ध भोगतेल्यांक न्यायनीत मेळाशी करताय, आनी कोणूच विनाशी मनीस देशांत भिरांत उपजावंक शकचो ना. आमेन.